dwell in you richly. Teach and admonish one another in all wisdom, and with gratitude in your hearts, sing psalms, hymns, and spiritual songs to God. Enough, sister. क्रिस्ताचे उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून असो. खरं जाणवायनं एकामेकाक शिकया आणि बुधबळ सांगा. कीर्तनांनी, गीतांनी आणि आत्मिक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांतावन देवाक अर्गां दिया. हांगासर देवाचे उतर प्रत्येक जावन सांगता. कोणाचे उतर आमच्या काळजांत आसा जे जेजूचे, क्रिस्ताचे जेजूचे उतर आमच्या काळजांत उदंड आसा जे हांगासर देवाचे उतर सांगता. कित्याक आमच्या काळजांनी सगळ्यांची उतरां असतात. आमकां हेरांनी दुखयली उतरां, हेरांनी आमकां इनसल्ट केल्ली उतरां, हेरांनी आमचें नांव पाड केल्ली उतरां आमी कितलीं वर्सां जाल्यारय आमच्या काळजांत दवरता. वय मग सबार जाणांक आज आमी सरल्यार तांच्या थंय बक्षांनी कित्याक ना आमकां हेरांनी दुखयलां. तांणी सांगल्लीं उतरां आमच्या काळजांत भरून गेल्यात. वय मग कित्याक आमी सबार जाणां मेळटना तांचे सांगचें कत आसा. मारल्लो मार जाल्यारय विसरोंक जाता, पूण सांगल्लें उतर न्हय. कितल्या जाणांनी आयकलां हें उतर? तुमी सांगतात की ना? तांणी सांगलो तांणी मारल्लें जाल्यारय गाय गुण जाता, पूण ताणें सांगलें उतर म्हाका आनीकय दुखता. आज म्हणसर म्हज्या काळजांत आसा. वय मग मनशाची उतरां आमी काळजांत दवरल्यार आमकां कितें जाता? आमचें काळीज दुखता आनी तें पिडा जावन बदलता. आज हांगासर देवाचें उतर सांगता आमच्या काळजांत आमी कोणाचें उतर दवरिचें? जेजूचें उतर दवरिचें. ते दाळ आमकां काळां जाता. केदाळ आमच्या काळजांत देवाचें उतर येता, देवाची एक समजण आमचे थंय येता, देवाची एक खरी शिकवण आमचे थंय येता. ते दाळा आमी हेरांक खरी समजणी शिकोवंक जाता. तें सांगासर देवाचें उतर सांगता. त्या खातीर आमच्या काळजांनी केदाळे आमी खऱ्या जाणवान एकामेकाक शिकयचें जाल्यार आमी आमकांत शिकयता मात्र न्हय, आमी हेरांक शिकोवंक जाता. केदाळा क्रिस्ताचें उतर आमचे वयर आसल्यार मात्र आमच्या काळजांत आमी दुसऱ्यांचें दुखयलें उतर आसल्यार दुसऱ्यांनी आमच्या घोवांनी जावं दी, आमच्या भुरग्यांनी, आमच्या बायलांनी, आमच्या शेजारच्यांनी, आमच्या कोलिगांनी तांणी आमकां सांगिल्लें उतरां आमी जर तर आमच्या काळजांत दवरता जाल्यार देवाची जाणवाय आमच्या काळजांतावन पयस वता. त्या खातीर आमच्या काळजांत दूख मात्र आसता. देखून आज देवाचें उतर आमकां सांगता आमचें काळीज आमी थीर सांबाळूंक आसा. आमी मुन्य पुस्तकांत प्रोब्स, बुक ऑफ प्रोब्स 4:22. सिस्टर, कॅन यू रीड फॉर मी? चॅप्टर 4:22. हांगासर कोवण्यांत अशें सांगता, म्हज्या पुता म्हज्या उतरांक चीत दी, म्हज्या सांगण्यांक कान दी. ती तुज्या दोळ्याक मुखली पयस करिनाका, तुज्या काळजा भितर ती दवर. कित्याक तांकां ती मेळटात, तांकां ती जिवीत, तांचे सगळे कुडीक ती भलायकी. भोव जतनायेन तुजे काळीज राख, कित्याक तांतो आसा जिविताच्यो झरी. 20-22. For they are life to those who find them, and healing to all their flesh. Keep your heart with all vigilance, for from it flows the springs of life. मोगाच्यान आमचे काळीज कितें जाला? ती एक जिविताची झर म्हणटा. आमच्या काळजांत कितें जाता? थंय जावन जिविताची झर येता. त्या खातीर आमचे काळीज आमी जतनायेन सांबाळूंक आसा. त्या काळजांत आमी कितें करीचें? देखून हांगासर देवाचें उतर सांगता म्हज्या उतरांक चीत दी, तुज्या काळजा भितर ती दवरूंक सांगता. खंय दवरूंक सांगता? देवाचें उतर आमच्या काळजा भितर दवरीचें. आमच्या काळजांत आमी केदाळा देवाचें उतर दवरता. देवाचें उतर जावन आसा आमच्या पांयांक दिवो जावन आसा. देवाचें उतर आमकां वाटेर काळोख येतना
उजवाड दिता देवाचें उतर सांगता. त्या खातीर आमी कितें करूंक आसा, देवाचें उतर आमच्या काळजांत आमी दवरूंक आसा. आज आमच्या जिणेंत आमी कित्याक चलवता ह्याच कारणां खातीर आमी आमच्या जिणेंत हर एक आमच्या काळजांत आमी दवरता. आमची कंत हर एकल्याच्या काळजांत कितें कंत आसा. कितें कंत? फाल्यां खातीर कितें करूंक आसा. आमच्या भुरग्यां विशयंत कंत, आमच्या नातरा विशयंत कंत, हर एक कंत आमी पयलेंच आमच्या काळजांत भरून दवरता. भुरगें जल्मोन 1 वर्साचें जाल्यारच आमी खंयचे युनिवर्सिटीक तांकां घालीचे, तांचे खातीर कितले पॉलिसी आमी करून दवरीचे, कितले अकाउंटान पयशे दवरीचे, आमी ते मात्र आमी चिंता मोगाच्यान. आमकां तितलेच कंत. पूण देवाचें उतर सांगता आमच्या काळजांत आमी कितें करीचे, देवाचें उतर मात्र दवरूंक आसा. आमी गेल्या त्या हप्त्यांत आमी पळयलें द्वितीनियमान पुस्तकांत 6व्या अध्यायांत 6व्या वाक्यांत थंयसरी देवाचें उतर कितें सांगता, हांव फरमायता ती उतरां तुज्या काळजांत खंचून दवरूंक सांगता. जेजू आमकां हर एक कडेन ताच्या उतरांक सांगता, आमच्या काळजांत आमी देवाचें उतर खंचून दवरीचें. देवाचें उतरा विशयंच आमी चिंतीचे. त्या वेळार आमी हेरां कडेन उलयता न्हय, कितें जाता आमच्या काळजांत कितें आसा तेंच भायर येता मोगाच्यान. त्या खातीर आमी गेल्या हप्त्यांत खंयचें वाक्य पळयलें, उडास दवरूंक सांगलें हांवें. 6वें द्वितीनियमांत 6व्या अध्यायांत 6वें वाक्य, आमच्या काळजांत देवाचें उतर दवरीचें. घरांनी आमी देवाचें उतर बरयचें. आमच्या कपलार उतर आसा जें आमच्या भुरग्यांक न्हिदतना चलतना वाटेर येतना आमी देवाचें उतरच उलयचें म्हणून आमी पळयलें मोगाच्यान. त्या खातीर देवाच्या उतराक कितली सकत आसा जाल्यार ती सकत आमचे थंय काम करता. कित्याक गेल्या हप्त्यांत हांवें सांगलें, कितें सांगलें, देवान कितें केलें, ह्या उतरा वरवींच सगळो संवसार रचलो. तो रचच्या पयलें कितें जालें, लुसिफरान त्या आंजबड्यान पाता करून तो भुमीर आसलो. सगळ्या भुमीर काळोख भुमी निराकर जावन आसलें. देवाचें उतर सांगता काळोख भरून गेले. केदाळा ताणें पाता केलें, देवान ताका लोटून गेलो. मोगाच्यान आमच्या जिणेंत कितें जाता, बेसांव नातल्या वेळार आमी कंतीन आसता, निराशेन आसता, एका तरासो काळोख आसता. पूण कारें जालें थंयसर देवाचें उतर सांगता आत्मो थंयसर आसलो. देवान कितें केलें, त्या आत्म्याक आज्ञा दिली. देवान कमांड केलें म्हळ्यार देवान सांगलें थंयसर उजवाड जावन दी. काळोख आसलो थंयसर, देवान उजवाड जावन दी म्हळ्यार. त्या वेळार देव सरान कितें केलें, ताणें पळयलें, अरे देव तो चिंतलो. ताणें कितें चिंतलें, ओ देवान आतां देवाक कांय करूंक जायना, हांवूच सरकार ना. तितल्या मात्रांनी हांवें कितें केलां, थंय जावन आसल्या देवदूतांक हांव म्हजे सांगता इल्ल्या देवदूतांक हाडून येयला. तर आनी देवाक कांय करूंक जायना. आमच्या जिणेंत देव सर शांत करता. तो कितें करता, आमचें समाधान तो काडटा, आमचे बेसांवान तो काडटा, आमकां कश्ट येता आनी तो कितें चिंता, आनी आमकां कितेंच करूंक जायना म्हूण चिंता. पूण आमी कितें करीचें, त्या देवान आमकां कशें रचला, ताचे सारकें सत्तर रचला ताणें आमकां. ताचीच सकत आमचे थंय घाल्या. आमी मुन्य पुस्तकांत 18 अध्यायांत 18:21 प्रोब्स 18:21 थंयसर देवाचें उतर सांगता, आमच्या जिबेर मरण आनी जिवीत आसा. Can you read, sister? Death and life are in the power of the tongue. Death and those life? who love it will eat its fruits. डेथ अँड लाईफ, जिवीत आनी मरण खंय आसा, आमच्या जिबेरच आसा. आमच्या जिबेर आसा म्हळ्यार कितें, आमी तें उलयचे. खाली उलयल्यार जालें. देवान कशें उलयतना थंयसर बेसांव जालें. त्या खातीर देव सांगता आमच्या सारक्याच मनशाक रसी आम देवान सांगलें. कितें सांगलें, देवा बरीच ताणें आमकां रचला आनी ताणें कशें ताच्या जिबेर उलयलो तो तशेंच आमी उलयचें. देवाचें उतर सांगता देवान जिवीत आनी मरण आमच्या जिबेरच दवरला. जर तर आमी बेसांव उलयता, आमकां कितें जाय आमी उलयता, तेंच आमच्या जिणेंत जाता. आमी खरीचें कांय ना. सबार कोटी आमकां
ह्या दिसांनी हांव पळयता सबार जाण आमकां फोन करतात, सगळे तांचे कश्ट उलयतात आनी आमकां माठ केला, परतून परतून आमकां माठ करतात, ते रिपीट करतात, ते शब्द उलयतात मोगाचें. हांव कितें सांगता, देवान जेजून कितें केलां, कुर्सार एक फावटी जेजून मरता आसतना आमचे सगळे माठ मंत्र आमचे कश्ट ताणें काडल्यात की ना, ताणें ते दडस काडून सोडल्यात. आज आमी आमचे ते जिणेंत आज आसत जाल्यार आमी कितें करचें, आमी ते उलयचें, आमच्या जिणेंत कश्ट नात. जर तर आमच्या जिणेंत कश्ट आसत जाल्यार आमी त्या कश्टांक आमचे तोंड भायर वचूंक आमी उलयचें. आमी आमचे जिबेर सांगूंक आसा, आमच्या पिडेक आमीच सांगूंक आसा, पिडा आमच्या कुडींतावन भायर वचूं, हे कश्ट आमच्या कुडींतावन भायर वचूं. कित्याक आमी ती सकत आमची जावन करूंक नजो. खंयचेय आमच्या जिणेंत खोटेपण आसत जाल्यार हांव सांगना माठ मंत्र ना, ते सगळे आसत आमचे खातीर. दुस्मन ते सगळे खोटे येवजण करतना जर तर आमी देवा सांगता नातल्या वेळार आमकां ते पावर आमचे थंय काम करतात. पूण आमी कितें करचें, केदळ आमकां कळीत जाता आमी जागे जायचे, जागे जावन आमी देवाची उतरां आमचे वयर आमीच उलोवंक आसा, आमचे जिबेरच आमी ते उलोवनूच आसूंक आसा. बदलाक आमी ते कितें पितीसपणां, कितें ते दुस्मनाची कामां आमी तोंडार आमी केदळ उलयना, आमी ते निग्लेक्ट करचें. आमी निग्लेक्ट करतना कितें जाता, ती संगत आमचे थंय काम करिना, ती सकत आमचे थंय काम करिना. कित्याक आमी ती पत्यांकूच पत्यना मोगाचें. त्या खातीर आमी कितें करचें, आमच्या जिबेर आमी बेसांव उलोवनूच तोसचें. आतां चिंत्या, आज तुमची आस्त कोणे तरी आज तांणी कितेंय खोटें करन तुमचे तोंड पयस केल्यात जाल्यार आमी कितें करूंक आसा, ती आस्त म्हजी जावन आसा. जेजून त्या कुर्सार म्हजे खातीर सगळी आस्त जोडून दवरल्या, ती म्हजी जावन आसा, ती म्हाका मेळटा म्हणून आमी देवाक अर्घ दिवचें. तितलेंच आमी केल्यार जाल्यार ती बेसांवां आमची जातात मोगाचें. आमी ते एक फावटी सांगून सोडचें न्हय. आमी तेच कशें करता, नमान मरे कितले फावटी सांगता, 10 फावटी सांगता वय मग रिपीट केल्यान आमी करनासता. ताच्या बदलाक आमी कितें करचें, देवाचें उतर आमी रिपीट करनूच तशेंच आमी तें करिना. आमी कितें करता म्हळ्यार आमकां खंयचे सुलावेचे आमी करता, ते करता आमी करीचे म्हणल्या खातीर मात्र. सामांगे समजता हांव कितें उलयता म्हणून. आमी आमकां सुलावेचे आमकां बरें जाता, आमकां खंयचें बरें लागता तें मात आमी करता आनी आमकां सुलावेन जावंक आसा. आमकां आमची मोत आमी थंयसर घालिना. केदळ आमी देवाची उतरां आमी आमची मोत कणसोवन समजून आमी केदळ ती सांगता मोगाचें, ती आमी परतून परतून रिपीट करता. त्या उतरांची सकत थंयसर काम करता. त्या खातीर आमी एक फावटी सांगून सोडचें न्हय, हर एक फावटी आमी सांगूंक आसा, ही आस्त म्हजी जावन आसा, देवान म्हाका दिल्ली, कोणाकच हात घालूंक साथ दिना. खोट्या सक्ती तुकाचे वयर अधिकार ना. आमी तशें केदळ उलयता तेदळा ती आमची जाता मोगाचें. त्या खातीर देवान कितें केलें, केदळा देव थंयसर उलयलो, उसवाड जावन दी म्हणून उलयल्या तक्षण देवसराक कळ्ळें देवाच्या उतरा वयर सकत आसा. त्या खातीर आमी लुकाच्या वांजेलांत आमी पळयता, थंयसर एक ओंप्याची ओपर आसा वय मग, द पॅराबल ऑफ सोईंग. बी एकलो बी ओंपी बी घालूंक आयलो आनी कितें जालें, बी देवसर थंयसर सांगता तक्षणच देवसरान तें बी सोरलें म्हणटा. तशेंच देवाचें बी खंयचें जावन आसा, देवाचें उतर तो कितें करता. जर तर आमी ते देवाचें उतर आयकत आसतना, आतां आमी हांगासर देवाचें उतर आयकत आसतना आमची मोत हांगासर तें उतर आयकूंक तयार ना जाल्यार देवसर कितें करता, तें उतर काडटा मोगाचें. तो डिले करिना, तक्षणच काडटा म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक ताका कळीत आसा, देवाचें उतर आमचें थंय आसल्यार कितें जाता, त्या उतराची समजुनी आमचे थंय येताना आमची बेसांवां ताका सोरूंक जायना. समजता गे, देवसराक आमची बेसांवां सोरूंक जायना. तो कितें सोडटा, खाली देवाचें उतर ती समजुनी देवाच्या उतरांची
आमचे ते असते समजून येतो सोडतो मगच्यानं त्या खातीर आमी कितें करीचे केदाळा आमी कितले आमच्या काळजांत देवाचे उतर घालता तितली बेसांवां आमच्या जिणेंत येतात त्या खातीर देवाचे उतर सांगता कोणायची उतरां आमच्या काळजांत दवरची न्ही देवाची उतरां आमी उलोवनूच आसूंक जाय उलोवनूच कितले आमी देवाची उतरां उलयता मगच्यानं ती उतरां आमची जातात हांव सकाळींचे कितें करता इंटरसेसरी आमचे मागणे करता आसतना सकाळींचे आमी इंटरसेसरी हांव सदांच झूमांत मागणे करता तुमकां कोणाय की सिस्टर डलिरा येता तुमकां येवंक जाता जाल्यार तुमी जॉयन जावयात एक अर्द घंटो आसता मागीर 10 मिनटां आमी आयल्या सकाळां खातीर मागणे करता त्या वेळार हांव कितें करता इंटरसेसरी सुरू करचे पयले थोडी देवाची उतरां सांगता मगच्यानं उत्पत्ती पुस्तकांत 28 अध्यायांत 13 14 देवाचें उतर सांगता देव आमकां चराय कुशीनी विस्तरयता आमी ती सांगून आसतना जोशुआ पुस्तकांत देवाचें उतर सांगता आमकां बांदून दवरली घरां देव दिता बांदून दवरली तयार केल्ली बेसांव आमकां दिता तशें आमी केदाळा देवाचें उतर सांगून आसता मगच्यानं देवाची बेसांवां आमची जातात एक दीस सडन म्हळ्यार बरी देवाची बेसांवां आमची जातात त्या खातीर आमी देवाची बेसांवां आमी सांगून आसूंक आसा जोशुआ पुस्तकांत पयल्या अध्यायांत 8वें वाक्य सांगता बुक ऑफ जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 हांगासर देवाचें उतर सांगता हे पवित्र पुस्तक तुज्या वंटातावन पयस वसना जावं म्हणटा देवाचें उतर ते दीस आनी रात आमी ते ध्यान करूंक जाय मेडिटेट करूंक जाय तेन्ना आमी कितें जाता केदाळ आमी देवाचें उतर ध्यान करता आमी त्या उतरा प्रकारच आमी चलता मगच्यानं आनी तेदोळ मात्र कितें जाता आमचें जिवीत सुफळ जाता देवाचें उतर सांगता रीड सिस्टर This book of the law shall not depart out of your mouth. You shall meditate on it day and night, so that you may be careful to act in accordance with all that is written in it. For then you shall make your way prosperous, and then you shall be successful. तेदळा मात्र केदाळा देवाचें उतर आमच्या वंटार आमी सांगून आसतना कितें जाता आमकां तें उतरच आमी बरें करीचे गे या पाड करीचे गे म्हूण आमकां शिकयता आनी तवळच खंय देवाचें उतर आमी देवाचें खंय सरी तुमी पवित्र पुस्तकांत पळया मागणे कर तुजें उतर जैत तुजी जिणेंत जैत मेळटा म्हूण बरोवंक ना देवाचें उतर आमी काळजांत दवरल्यार देवाचें उतर आमी ध्यान केल्यार मात्र आमच्या जिविताक जैत मेळटा आमी खंयच्या कामांत आमकां आमी सुफळ जाता देवाचें उतर सांगता मगच्यानं त्या खातीर आज आमी पळयता आमकां आमी सगळें करता कितलेय घंटे आमी देवा मुखार मागणे करून बसता पूण कितें जाता देवाचें उतर मात्र आमी वाचूंक पाटी करता ह्या त्या उतरांचो नियाळ करूंक आमचें तें साध्य ना मगच्यानं त्या खातीर आमी कितें करीचें देवसाराक बरें कळीत आसा आज ताच्या भुरग्यांक बेसांव मेळनातले बरी कारण कोण जावन आसा आमीच कित्याक आमी देवाचें उतर वाचूंकच ना एक लास्ट हप्त्यांत एक मिटिंगाक हांव गेल्लें थंयसर एक बायल मनीस ते कोलोसेगारांचे मागणे काडिल्लो वांजेल काडिल्लो लोक काडूंक कश्ट जाता कोलोसेगार कित्याक ती सांगता मॅथ्यू मार्क लूक जुआंव कळीत आसा इजी जाता केदाळे वाचता ही पत्रां मात्र इल्ली काडूंक कश्ट जाता कित्याक आमी बायबल वाचिना मगच्यान बायबल वाचिनातल्यान कितें जालां आमकां पवित्र पुस्तकांत खंयसर कितें आसा म्हूण आमकां कळीत ना त्या खातीर आमी कश्ट जाता आमचे दीस आमकां प्राय कितली जावन आयली 50 जावन आयल्या आमी सर्गाक वचूंक लागीं जावन आसा मगच्यान पूण आनीक आमकां पवित्र पुस्तकांत कितली पुस्तकां आसात ती खंयसर आसात म्हूण आमकां कळीत ना आमी चिंतूंक आसत तर आमी सर्गाक वतना देवाक आमी कितें जाप दिता आमकां सगळे संवसाराचे सगळे संगती आमकां कळीत आसात आमच्या भुरग्यांक खंयचे पुरा गरज आसा खंयचे ॲप तांकां घालून दिजे खंयचे तुमकां जाय तुमकां खंयचे तांकां कॉम्पिटिशनाक आमी धाडिचे तांकां खंयसर व्हरीचे सगळें आमकां कळीत आसा
पूण पवित्र पुस्तकांत मात्र पवित्र पुस्तकाची आनीक आमकां वळख ना. पोरनो सल्लो सोडया नव्या सल्ल्यांत कितलीं पुस्तकां आसात तांची नांवां सबार जाणांक कळीत ना मोगाचें न्हू. कित्याक निजायकी बेजारायची गजाल जावन आसा. त्या खातीर आमकां कळीत आसा जे जर तर आमच्या घरांत आमकां 12 भुरगीं आसल्यार आमकां तांची नांवां कळीत आसात की ना? आमकां कळीत आसात वय मग आमी नांवां शिकता. तशेंच पवित्र पुस्तक हें आमचें दायज जावन आसा. हातून कितले पुस्तक आसात, हातून कितें बरयलां, एटलिस्ट ती नांवां आमकां कळीत आसूंक जाय. आमकां आमच्या वॉट्सॅपार कितले जाणां इश्टांची नांवां आसात आमकां कळीत आसा. एकल्यांक कितले फेसबुकार कितले फ्रेंड्स आसात आमकां कळीत आसा. हर एक आमकां कळीत आसा. पूण पवित्र पुस्तकांत 12 जाणां शिसांची नांवां विसरल्यार कळीत आसना मोगाचें न्हू. हे सगळे आमी कितें म्हणटा, जेजूस आमी मस्त मोग करता. आमकां जेजू नासतना जियोंक जायना. हें सगळें आमच्या वांटार मात्र आसता. जर तर आमी निजायकी जेजूचो मोग केल्यार कितें करता, जेजू विशयान सगळें इन्फॉर्मेशन आमी कान घेता. जेजू विशयान कितले फावटी बायबलांत जेजूचें नांव बरयलां, जेजू कितले शीस आसले, जेजू कितल्या जाणांच्या घरा जेवणाक गेल्लो, जेजू कितें सकट कितली अजापां केली, हें सगळें आमकां एक इंट्रस्ट आसता जेजू विशयान. आमी चिंत्या जर तर आमकां एक मोबायल हाडिचे जाल्यार आमी त्या मोबायला विशयान सगळीं जाणवाय आयकता वय मग सोदून काडटा. तातूंत कितले कॅपॅसिटी आसा, खंयचे मोबायल बरे आसा. संवसाराचे संगती मोगाचें न्हू. एक मोबायल आमच्या हातांत 1 वर्स उरात, 2 वर्सां उरात, मागीर ते आमी दुसरे हाडिचे पडटा. पूण आमकां गरज ना तरी संगती आमी हर एक विशय शिकता. पूण देवाचें उतर सांगता, ताचें उतर आमच्या काळजांनी दवरिचें देवाचें उतर सांगता. आनी त्या उतरा वयर आज सगळीं बेसांवां आसात मोगाचें न्हू. त्या खातीर आमी कितें करूंक आसा, चड आनी चड देवाचें उतर तुमकां समजता या समजना तें गरजेचें न्हय. पूण तुमी केदळा बसून देवाचें उतर वाचतात मोगाचें न्हू. कितें जाता, ती सकत तुमचे थंय येता, ती सकतच तुमकां मागीर शिकयता. ना तर तुमी वाचले उडा आसतना जर तर त्या दीस हांगासर हांव ताचेच विशयान उलयतना कितें जाता, तें उतर तुमचे लागीं उलयता. त्या खातीर आमी हर एक दीस एक चॅप्टर म्हूण वाचूंक आमी प्रयत्न करीचे. कोणे हांगासर कोणे सगळ्यांनी सगळो बायबल वाचला? कितल्या जाणांनी एक सगळो बायबल वाचला? कोणी ना तर एक मात्र घे वाचला. सिस्टर डेलिना वाचीचे. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळ्याक वेच्या पयले आमकां बायबल 1 वर्सा भितर म्हणी एक फावटी आमी सगळो बायबल वाचून ताच्या भितर कितें आसा तें आमी पळयचें मोगाचें न्हू. नाजाल्यार आमी वयर सर्गाक येतना आमकां थंयसर पळयतना आमकां आमी खंयच्याय जाग्यार घेवन पावल्या म्हणून जावंक नजो. त्या खातीर आमी ह्या संवसारांत आसतना जेजू खातीर आमी कितें सगळें आसा आमी तें करूंक आसा. जेजूचो मोग करच्या खातीर आमी कितेंय करूंक तयार आसाचे. आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर आमी घरां बांदता, आमी तांच्या उडासा कितें करता, हर एक आमी करता वय मग. मोगाच्या मनशां खातीर तांच्या बर्थडेक आमी गिफ्ट दिवंक रेडी करता, हर एक करता मोगाचें न्हू. एकल्यांच्या घरा एकल्या कडेन 2-2, 3-3 मोबायलां आसतात. एकल्या कडेन कितले ड्रेस आसता, कितले ड्रेस आसता. एक कबट पावना, 2 कबटां पावनात. पूण आमचे कडेन आमचो पर्सनल बायबल आसता गे. आमच्या घरांत एकच एक पवित्र पुस्तक आसता. मोबायलान जाल्यार कितल्या हर एका भुरग्याक 2 मोबायलां, लॅपटॉप, टॅब सगळें आसता मोगाचें न्हू. पूण पवित्र पुस्तक मात्र एकच एक आसता, तो आल्तारेर थंयसरूच आसता मोगाचें न्हू. तो आमी आपडना जाल्यार आमी उलयना जाल्यार त्या खातीर कितें जाता, आतांचो लोक कित्याक इतले कश्ट आयल्यात आमच्या लोकांक. आतांच्या आमच्या भुरग्यांक कामां नात, आमची भुरगीं सांगिल्लें आयकनात. आतां 14-15 वर्साची भुरगींच तांकां तांच्या कुशे प्रकारे घर सोड मेळटात, तांच्या कुशे प्रकारे इश्टागत करतात मोगाचें न्हू. आनी आवय बापूय घरा बसून रडतात. आतांच
ड्रिंक्स करतात, ड्रग्स करतात, हे सगळे कारण कित्या मोगाचें न्हू, हे सगळे हांव उलयता कोणाची बैली न्हय, जेजू क्रिस्ताची वळख नातल्यांच्या विशयान सांगना. आमची जेजूची वळख आसलेंच आवय बापूय आज इतले रोडोन आसात. हाका कारण एकच, तांचे थंय देवाचे उतर ना, तांणीच देवाचे उतर वाचूंक ना जाल्यार तांच्या भुरग्यांक कितें ती शिकयतात मोगाचें न्हू. त्या खातीर आमच्या भुरगीं पाड जातना, आमच्या भुरगीं वायट वाटेक येतना आमी तांकां दुसरून फायदो ना. त्या खातीर आमी पवित्र पुस्तक वाचून ती जाणवय ती सकत आमचे थंय आसल्यार मात्र आमचे तावन आमी हेरांक शिकोवंक जाता. तेंच आज कोलोसे पुस्तकांत 3 अध्यायांत 16वें आनी 17वें उतर तेंत सांगता, तुमच्या काळजांनी क्रिस्ताचे उतर उदंड रितीन आसूं दी आनी खऱ्या जाणवायेन आमी हेरांक शिकया, हेरांक बळ सांगया. जर तर म्हाकाच देवाचें उतर कळीत ना जाल्यार हांवें तुमकां शिकोवंक जाता गे, हांवें तुमकां शिकोवंक जायना. त्या खातीर आमी हेरांक शिकयचें जाल्यार आमी देवाचें उतर सारके रितीन वाचूंक आसा. आतां हो येदो व्हडलो बायबल जड जाता म्हणून हांव इतले पयस जावन हेजे हांवें हाडून वचूंक जाता गे, तशें केल्यार जाता गे. सांगा, ट्रॅव्हल करपाक आसा, सगळें हाडूंक आसा, ह्यो इतलो व्हडलो बायबल. जर तर आमी जेजूचो मोग करता जाल्यार आमी कश्ट म्हणल्यार पळोवंक ना, तर कितें जेजूक जाय तें सगळें आमी करूंक आसा मोगाचें न्हू. त्या खातीर आसता न्हू, जर तर तुमी हांगा आसले देवाचें उतर सदांय वाचिनात जाल्यार एक अध्याय आनी कितले म्हयने आसात, 6 म्हयने आसात मोगाचें न्हू. 6 म्हयने मुगदले, 6 म्हयने आसात. त्या 6 म्हयन्यांनी तुमी कितले तुमकां पवित्र पुस्तक वाचूंक जाता, तुमी वाचूंक आसा. जेजूचो मनशां आज तुमच्या सांगात आसात, पूण फाल्यां तुमकां कश्ट येतना कोणी ना मोगाचें न्हू. पॅन्डेमीक टायमार, कोरोना टायमार कोण आसले गे तुमच्या सांगाता, तवळ देव मात्र तुमच्या सांगात आसलो. त्या खातीर तुमच्या चड तुमचो वेळ इश्टां कडेन, तुमच्या मोगाच्या मनशां कडेन, शेजारच्या कडेन उलोवन वेळ पाड करच्या बदलाक तशें केल्यार कितें जाता, खाली तुमच्या कुडींत पिडा मात्र येता मोगाचें न्हू. तुमची बेसांवां तुमी होगडयतात मात्र. ताच्या बदलाक कितें करा, जे कितें सगळें तुमकां देवा विशयांत आयकूंक मेळटा, मागणें जावन दी, देवाचें उतर आयकतना बेश्टें आयकनाकात, एक बुक आनी पेन घेवन घेया, वाचा, बरया, परतून तें आयकल्या उपरांत पवित्र पुस्तकांत वचून पळया तें उतर थंयसर आसा गी, तें उतर कितें शिकयता. त्या वेळार मात्र कितें जाता, आमची बेसांवां सडटात मोगाचें न्हू. तुमी कितें तरी देवा खातीर तुमी केदळ कितें करतात, तितले देव तुमकां आशिर्वादां करता. त्या खातीर आसता तुमी घरा गेल्यार कितें करा, पवित्र पुस्तक वाचूंक चड वेळ दिया.